पयले सुवातेर आज बरें दिसता कित्याक जे पायलट आनी रिक्षाकार आहात हे खरे गोंयकार, हे एक ट्रेडिशनल ऑक्युपेशनिस्ट म्हणून आमी मानतात आनी हाचे खातीर सरकाराचें कर्तव्य जाता की जो गोंयकार आहा जो एक ट्रेडिशनल ऑक्युपेशन घेवन आहा, पायलट म्हणटा ते आनी खंयच जगार ना, एकूच गोंयान आहा आनी ते आनी हे रिक्षावाले हे म्हाका दिसता एक सर्वसामान्य आनी गरीब मनशाचो प्रायवेट ट्रान्सपोर्ट आनी हांकां आमी प्रोटेक्ट करूंकूच जाय। आतां करपा खातीर जे आमी कितें बारीक केलां हे शेड बीड हे बेजीक नेसेसिटी ही आमी करतात आनी ताजेर तांकां जर कितें फॅन घालूंक जाय आनी कितें लायटी जाय ते सगळें आमी करतले आनी ते जर सरकाराच्या हातून बसना जाल्यार हांव म्हज्या हातूंतल्यान करून दिता तें म्हजें उतर। पूण बील इलेक्ट्रिसिटीचें बील येतलें ते म्हणजे तुम्ही पळोवचें पडटलें कित्याक युनियन विल हॅव टू बेर द बील। दुसरें म्हणल्यार ताणें आतां म्हणलें इलेक्ट्रीक व्हेहिकल म्हणटा तो इज द फ्लेवर ऑफ द सिजन। इलेक्ट्रीक वचप वायट न्ही, पूण इलेक्ट्रीक वचपाक सरकारान तुमकां इन्सेंटिवायज करूंक जाय। ही रिक्षा तुमी सोडटले आनी इलेक्ट्रीक घेतले जाल्यार ताजेर तुमकां त्या रिक्षाचेर सबसिडी दिवंक जाय। हांव हे एसेंब्लीन हो इश्यू रेज करता कित्याक इलेक्ट्रीक जावप हें बरें, ग्रीन एनर्जी, पोल्युशन कमी जाता आनी तुमकांय ती तशी सुविधा जाता आनी ती बॅटरी 8 वर्सां उरता। नॉर्मल खंयची गाडयेची बॅटरी ओर मोटरसायकलीची बॅटरी इलेक्ट्रीक व्हेहिकल 8 वर्सां उरपाक जाय। आतां रिक्षा खंयच्या कंपनीच्यो आयल्या ते कितले पयशे पडटा हे बी म्हाका कांय ताजें व्हडलें चड म्हायती ना, पूण इलेक्ट्रीक जर तुमी वचपाक तयार आसात जाल्यार सरकारान ताका एक स्कीम करची आनी ही करपा खातीर हे खेपे जी सोमारच्यान एसेंब्ली जाता तातूंत हांव हो इश्यू रेज करता। हे हांव तुमकां उतर दिता, तुमकां दिश्टी पडटलें एसेंब्लीन काडला आनी सरकारा कडच्यान एश्युरन्स घेता सरकार गोंयकारांचो काय आनी कोणाचो तें कितें तें आमकां थंयच कळटलें कित्याक तुमी ट्रेडिशनल ऑक्युपेशनिस्ट जातात आनी तुमकां राखप आनी तुमकां प्रोटेक्ट करप हें आमचें कर्तव्य जाता। सो जें कितें हांगा करपाक जाय तें आमी करपाक तुमचे बरोबर सदां आसतले आनीक कितेंय तर तुमकां हें सोडून एक्स्ट्रा कितें जाय जाल्यार ताजोय आमी अरेंजमेंट करूं येता। तुमी केन्नाय म्हजे म्हळ्यार येया, हांव मंगळारा सदांच बशिल्लो आहा थंय। खंयचे इश्यूज तुमचे आसात ते आमी रिजॉल्व करुया। तुमचे भितर झगडी जावंक जायना, तुमी एकवटान बरे भशेन रावंक जाय आनी एकवट जर राखलो जाल्यार तुमकां राजकारणी आनी सरकार तुमकां भितलो, नाजाल्यार तुमचेच भितर फूट घालतले आनी तुमकां लास्टाक कांय मेळचें ना, लिडर म्हणून एक नांव मेळटलें आनी तुमी हांगा रस्त्यारूच उरतले। सो एकवट राखात, गोंयकारां भितर एकवट चड गरजेचो गोंयकारपण राखपा खातीर आनी ऑटो रिक्षा रायडर ड्रायव्हर आनी पायलट म्हणटा ते खरे गोंयकार आनी हांकां आमी सदांच तांचे बरोबर आसतले। देव बरें करूं। फक्त 10 लाख रुपया मोडटा आमी, सो 10 लाख रुपया इज नॉट अ बिग डील। पायलट आनी रिक्षाकारां खातीर 10 लाख रुपया म्हणल्यार व्हडलें न्ही, पूण तें कोणें तरी करूंक जाय आशिल्लें। तशें पळयलें जाल्यार हांगा बस स्टँड जी परिस्थिती आहा हे गोठो कसो आहा। आतां तो प्रायम मिनिस्टर तेन्ना आयलो आनी आमी कितें प्रेशर घालो म्हणून आतां मातशें इल्लें कितें जालां, पूण हो बस स्टँड आमकां सोबना। जे कमर्शियल कॅपिटल ऑफ गोंय अशें म्हणटात ताजो बस स्टँड हो सोबना आनी ताजे खातीर बस स्टँडूय इम्प्रूव जावंक जाय आनी तांकांय सुविधा बरी मेळपाक जाय। ही मेळपा खातीर जें कितें करपाक जाय आनी तांचे खातीर झगडूंक जाय तें झगडूपाक हांव आसतो। हे काम कोण करता? हे PWD करता।